अच्छा फाटी वेता जेन्ना कोंकणीचें झूज चालू जालें त्या झुजांत हांवूय वांगडी आसलो. आमी आमकां पयले स्टेजीर धाडटाले, चला बसा कॉमेडी करा, लोकांक हांसया. लोक एकठांय जालो, मागीर जे कोंकणी खातीर झगडटा म्हणटात ते कोले लोडू स्टेजीर येताले. म्हणजे पयले फातर पडटा जाल्यार आमचेर पडो दी, हे पयलेच तान करून आयल्यात. फाटल्यान बोर्ड आसतालो रोमन स्क्रिप्टीन बरयलेलो, हांवें देवनागरीन बरयलेलो स्क्रिप्ट पळोवंकूच ना. तांची एक कला आसा, ते कमिटी म्हणून विचून काडटा. ते कमिटीन कितें करता, सात जाण आपले आनी दोग जाण भायले हाडटा, आनी मागीर कशें डिसिजन घेता न्हू तेन्ना म्हणटा आतवयर उबारा. सात जाण तांचे आतवयर उबारता तो म्हणटा तुमी दोगूच जाण. हेच कोंकणीच्या वेळार जाली. कोंकणीची तांणी एक कमिटी काडलेली, ते दिल्ली गेल्ले, आनी तितूंत फादर आंतोन पेरेरा कोंकणीचो पंडीत जाणें म्हाका प्रिन्स जेकब म्हणून क्रावन केल्लो, तो एकटो आसलो. आनी जेन्ना थंय डिसिजन जालें दिल्लीक लिपीक लागून, ताणें म्हाका फोन मारलो, जेकब आमच्या फाटल्यान सुरी मारली रे. म्हणलें फादर कितें जालें, म्हणलो लागलो हांगा लिपीचो येयलो आनी ते देवनागरी कोत्तात, ते सात जाण आसात आनी आमी दोगूच जाण. ही पयलींच तान तांची कला ही, ते पयल्याच तान अशेंच करीत आयल्यात. आतां आमी तियात्रिस्टांनी कितले हजार तियात्र बरयले सगले रोमींतल्यान. कांय जाण म्हणटात तुमी कांय इतिहास कांय ना तुमचो, बरोवचें कांय ना, म्हणजे पुस्तकां कांय ना. पुस्तकां ती काडून कोत्तले कितें आमी, एक पुस्तक काडपाक कितलोच खर्च. ती पुस्तकां काडून कोत्तले कितें, तरी आसतना आतां पुस्तकां काडटात, तियात्र अकॅडमी हें कोत्ता काडटात. पूण जरी तर तुका अवॉर्ड जाय कितें जाय, तें देवनागरींतल्यान करूंक जाय. कित्याक हांव रोमनांतल्यान कोंकणी भाशेंतल्यान म्हजें पोट भोत्ता, म्हाका कित्याक दुसरे भाशेचो दुसरे लिपीचो हांवें तेंको घेवपाचो. कांय जाण कोत्तात, कांय जाण आपली पुस्तकां देवनागरीन कोत्तात आनी इनाम घेतात, ते माकड हिंगाय धांवतात तिंगाय धांवतात. आनी त्या जाणांत माकडाक कशें पोसपाक जाय, ते माकडाक धोत्तलो जाल्यार न्हू एक आयडियार आसा. एक बॉक्स कोत्तात आनी ताका एक बुराक कोत्तात आनी त्या बुरकान भिकणां भिकणां कितें घालतात आनी तो माकोड येता आनी ते भिकणां ते हात घालता आनी तो भिकणां अशें काडटा पळय मूठ जाता. सो मूठ जाता तेन्ना त्या बॉक्सांतलो हात भायर येना, माकोड तीच उरता. ती भिकणां सोडपाक शिकात, ही भिकणां घालता ती भिकणां सोडपाक शिकात. रोमन लिपी आयज पासून जिवी उरल्या जाल्यार सरकाराच्या आदारान न्हय, आमच्या लोकांच्या आदारान आनी तियात्र करपाच्या तियात्रिस्टांच्या आदारान. तियात्रिस्ट कितले जोडटा ते तियात्र कोत्तेलेच जाणा. जायते जाण म्हणटा तियात्रिस्टांनी लाख केले जोडले ना, आमी आमचें पोट भरलें, आमी आमची फामील सांबाळल्या. आनी एक दीस कोण म्हणला तुमी कोंकणीचेर तुमचें पोट भरतात, हांव म्हणटा वय कोंकणी म्हजी माय, देवनागरी न्हय म्हजी रोमीन, कोंकणी म्हजी माय. जरी तर म्हजे मायन म्हाका दूद दिवपाक जायना जाल्यार हांव तिका माय कित्याक म्हणटलो, म्हजी रोमी भास म्हाका दूद दिता, ही म्हजी माय. आनी हे मायक आमी आयज पासून सोडूंक ना आनी ह्याही फुडें सोडचें ना. लोकमान्य टिळकान एक म्हटलेली, स्वराज इज माय बर्थ रायट आनी आय शॅल हॅव इट. हांव म्हणटा रोमी भास तुमची कन्नडा भास, येर लिपी इज युअर बर्थ रायट एन्ड यू शॅल हॅव इट, वी शॅल हॅव इट. इश्टानो आयज आमी थोडे जाण आसात, पूण हे थोडे कित्याक, कितें करपाचें फुडाराक दिशा कशी करपाची हो एक मेळावो. तुमकां जाय लाखांनी लोक एकठांय करूं, केद्या वेळार सांगा. तशेंच एंटनी सांगलां 48 वरां दियात आमकां, लोक हाडून दाखयतात.
लोक तुमकां जाय आमी हाडून दाखयता, तुमी जाणात मरे तियात्राक, एकूच तियात्राक कितलो लोक जाता. आतां रोमी भाशेकूच ते मारिनात, कोंकणी तियात्राकूय मारपाक फुड्या सरल्यात. नंतर पळयात रविंद्र भवनांत हॉल मेवनात, रिपेर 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 रिपेर. कला अकॅडमीन तर तेंचेच चलना सगळें, म्हापश्यां हॉल ना, कांय तियात्र कोत्तेले पळय. आनी हाका लागून मागीर म्हणटा की तियात्रास तियात्रीस परदेसान वेता. आरे हिंगा जरी तर पोट भरो ना, पोट भरूंक खंय तरी वचोंकूच जाय न्हू. हांव आमचे तियात्रीस भाव लंडनाक गेल्यात, तांकां गेल्यात, हांव तांकां दोशी करिना, ते आपल्या पोटाक लागून गेल्यात. हांव आनी हेर तियात्रीस आमी हांगा रावल्यात, पोट तिडकेर रावल्यात, आमकां तुज्यान धाडूंक जावचें ना, आनी हांवूय वचोंक सोदचो ना. म्हाका पळोवंक जाय तूं कितलो आसा आनी हांव कितलो आसा. इश्टाणो, ही चड व्हड आमची णव्यान सुरू जाल्या. हांवूय फाटीं सोदतालो येवपाक येवपाक, कित्याक इतले कितले फावटी चड व्हड केल्यो कांय जायना सर. पूण आतां कर्नाटकाचे संघ तेंचो एकवट तेवूय आमचे बरोबर आसा, हेर लिपीचेय मनीस आमचे बरोबर आसा. आतां ते उलयतात, तांकां सगळें मेवता मरे, सगळें मेवता मरे. कितें तें सांगनात, कितें मेवता म्हाका जाल्यार आयज पासून कांयच मेळप ना. कितें मेवतात तें सांगना, सगळें मेवतात. पयर आनी कोण सांगता आमी रोमनाचेर एगेन्स्ट ना, आमकां कांय ना, तांकां कुठून वचोन दी. आरे तुका जर तर कांय ना जाल्यार कोटान आनी कित्याक धाडटा, तूं दी मरे, आपय मरे.